हांव क्लॅरिसा डाकोस्टा हेयर एंड ब्युटी सलून सॅलरीजाचे ओनर. मुगे गोवान एक रुनाल्ड आल्बुकेर तुम चोयला आसतले दिसांनी एक व्हिडिओ व्हायरल जाता आनी तेणें मुजेर एक फॉल्स एलिगेशन्स लायलो हांवें जायतीं आनी मुगो हे सगळे प्रूफ हांव बिस्तें उलयना. सो प्रूफ हाय ते हांव थोडे एटॅच करता हे व्हिडिओ आनी हेर जे प्रूफ मुजे एटॅच करपा जायनाय जे आउट ऑफ वे आहाय ते हांवें ऑलरेडी सबमीट केलो आनी तेको प्रूफ आहलो जाल्यार तेणें ते प्रूफ सबमीट करपा जाय आहले ऑर ते व्हिडिओ लावपा जाय आहलो. तो आपण उलयला, आपणानू बरयला, आपणानू सायन मारल्या नोट्स सगळें आपणानू केलां, कांय तेचे प्रूफ नाय. फकत आख्खें म्हाका ब्लेम केला. तो मेल्यार 18थार मेलो तो हे म्हयन्याचे 18th of November एंड 19th of November तो व्हिडिओ व्हायरल जाला. आनी हो आज हांव व्हिडिओ काडटां कित्याक काल 21st of November काल तेगेले फ्युनरल जाला आनी आज 22nd. सो 22nd of November हांव हाजो व्हिडिओ काडटां. एक्चुली म्हाका व्हिडिओ काडपा हुश आसूं ना कित्याक ते मुगे पर्सनल लायफ, बट मुगे पर्सनल लायफूय तेणें सोशल मिडियाचेर आख्खें पेड्या केलां, लायक आख्ख्या लोकांक सांगिलां आनी तेवूय जाल्यार सगळें उल्टा करून सगळें फॉल्स अनवॉन्टेड थिंग्स जी वस्तू जालनाय त्यो वस्तू तेणें मुजे फॉल्स एलिगेशन्स लायले. सो आज ते म्हाका प्रूफ करूं पडटा, स्पेशली मुगे बाबा लागून. मुगे कॅरेक्टर पिड्या केला, मुगे प्रोफेशनल्सचे उलयलो तो. सो आज हे म्हाका सांगो पडटा आनी दुसऱ्यांची नांव पिड्या केलें. तुम तेगेली एक सायड चोयला आसतली तेगे व्हिडिओ तो आपण कितें उलयता. सो सेकेंड सायड मुगली स्टोरी आयकाय कित्याक व्हेरी इजी मनशान दुसऱ्यान जज करपा. एक सायडीचो व्हिडिओ व्हायरलू केले लोकांनी आनी विचारना पासून सेकेंड सायड कितें. सो आज मुगली सायड तूं आयकाय कितें आनी तेगले कन्फेशनाचे व्हिडिओ आवट जालो हाय थिंग तो मोठा आपण सॉरी मागोत हांवें उलयलो तेजेरूय तेणें सॉरी म्हणलो हा. सो हे आतां हांव कोणा पावलें नाय तांकां हांव क्लॅरिफिकेशन दिवपा पडटा म्हाका. सो हांव मुगली सायड ऑफ स्टोरी आयकाय तुमी. हांवें जयविनाचे डावट हायरलो म्हाका गुन्यांव बोगस. जयविनून आनी कोणू हांवें डावट हायरलो न्ही जाल्यार प्लीज गुन्यांव बोगस. हांव केन्ना तें रिपीट करपा ना म्हूण तुगे फोन बोन कांय चॅक करपा ना. मातशें जयविना तुवें हांवें ब्लॉक केलो चोय फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी व्हॉट्सएप. तो मातशें ब्लॉकांतूच सोड. देवा खातीर दोनी बायबलाचे हात दोन सांगता मातशें सोड आनी म्हाका गुन्यांव बोगस. जाला वायट जालां, हांवें कितें वायट केलां तें परत वयर काड नाका आनी मुखार तें वयर काडी नाका ना म्हूण कोणाक सांगोय नाका. आनी टोटली हांव तुका सांगता हांव तुका विश्वासी रावतलो सदांच. हांवें सगळीं पातकां कुमसारा सांगलें सगळीं एकान एक आनी टोटली तें हांव परत करपा ना हें हांव तुका बायबलाचे हात दोन सांगता. मागीर फुडें घेवन वेलंकनी सायबीण मागीर फुडें घेवन आनी पवित्र आत्म्या उल मान हांव तुका सांगता की पयलीं कितें जालें तें जालें तें आनी मातशें म्हाका प्लीज उगडास कोन्न दिनाका. तें टोटली हांवें गिव अप केलो हा. हांव टोटली क्लीन जाला. म्हाका म्हूण रागूय येवपा ना म्हूण हांव तुका केन्ना तापोवपाचोय ना. प्लीज हांव सांगता हे बायबलाचे हात दोन सांगता म्हाका परत ती खबरो उगडास कोन्न दिनाका. हांवें टोटली त्यो खबरो गिव अप केले. आयज सावन तुवें म्हाका ट्रस्ट करूंक पडटलो. तूं म्हणटा ट्रस्ट करूंक जायना पूण हांव टोटली क्लीन जाला ना हांव तुमकां कोणाकूच तुमगे फॅमिली जावं ओ माम फिनन कोणाक तांकां हांव केन्नाच कांयच करपाचोय ना हे फुडें. एज अ सपोर्टीव पार्टनर हांवें ताका सदां सपोर्ट केला. काजार पासून जालां सगलें तेदो पासून सगलें मुगे पयशान जालां. कांय लायक हें नासलें म्हाका लायक तो काम कोना बी म्हूण तो म्हाका ग्रिडी म्हणटा आनी कितें म्हणटा. हांव खरें ग्रिडी आहलो जाल्यार एक पयशे नासलो मनशाको कित्याक जातासलें बरें ग्रेस मनशाको काजार जातासलें पूण हांव जालें तें कडेन. आनी
लायक सपोर्ट करता ताका तो कामू करतालो लायक कॅमेरा इन्स्टॉलिंग मागीर इगोर्जीको वयता तो इगोर्जी कडेन काम करतालो आनी म्हाका प्रॉब्लम आसना तो कोत्ता तेशें कोन्न कोन्न दी म्हूण हांव हॅपी आहलें पूण मागीर काजार जालो उपरांत तो अशें करून डावट हातालो बिस्तो बाब जालो उपरांत तेगे चोड जावपा लागलें चोड डावट हातालो चोड पॉझेसीव जावपा लागलो इवन पार्लराको येवन चोयतालो हांव पार्लराको आहा ना तें आनी तेका मुगे प्रोफेशन खबरू आहलें एज अ मेकअप आर्टिस्ट एज अ मुगे पार्लर कित्याक मुगे करियरा ऑलमोस्ट 16 years जाली सो हे 16 years ऑफ माय करियर हांव सेल्फ मेड वुमन सो हांवें केन्ना कोणा कडेन पयशे घेयले ना मुगे घोवा कडेन घेयले ना मुगे डॅडी कडेन घेयले नाय पयशे हांवें मुगे हेजे हांव हे प्रोफेशनाचेर हे लायफ हांव मुखार सोरलां सो जायत टायम लागलो म्हाका आज हांव हुंच लेवलाचेर आहा थिंगा आनी तेन्ना एकू हेजेर मुगे सगळें पिड्यार केलां नांव बी सो तेका लागून आतां हांव व्हिडिओ काडपाक पावलां आनी मुठाय न्हू मेल उपरांत कोणाकलें वायट उलयनाय म्हणून म्हाकाय उलोवपा नाका आहलें सो पूण हें हांव कोना जाल्यार मुगे धाकटो बाब आहा सो आनी मुगलो फ्युचर आहा बाबा बारा मुगे प्रोफेशन मुगे पर्सनल लायफाचेरूय तेणें जायतीं क्वेश्चन केलो हांवें मुगे कॅरेक्टराचेर सो तें म्हाका सगळें उलोवपा पडटाचें हिंगा म्हाका एज अ प्रोफेशनल एज अ मुगे प्रोफेशना प्रमाणे म्हाका सगळ्यांक उलोवपा पडटा सगळ्यांक डील करपा पडटा बिजनसाची सो तेका तो लायक तेका समजतालें समजनासलें म्हाका खबर ना बट हांव तेका ट्राय करतालें समजावपा उंच सकयल सगल्या कडेन जाता बट अंडरस्टँड जावपा जाय न्हू एज अ बिजनस वुमन तेणें म्हाका अंडरस्टँड जावपा जाय आहलें अरे बाबा एकलें बिजनस म्हूण बट तो मातशें नॅरो मायंडेड आहलो मागीर बाब जालो उपरांत चड हें जायत गेलें आनी लायक रिसंटली तें म्हणटा आतां सोंसून आहलें सो म्हाका प्रॉब्लम आसना कित्याक तो म्हाका केन्ना केन्ना अब्यूजूय करतालो उतरां उलयतालो लायक गाडी बी मारतालो आनी इवन थापटां बसून मारलो हांवें तेणें म्हजेर मोबायलां भितर जाता म्हूण हांव होगे रावतालें पूण एक दीस लायक हांव एप्रील 26 गोडसोन येयलें त्या दिसा तो सांगत ते भशेन त्या व्हिडिओकू तेज्या एक म्हयनो पयलो इस्टर नायट म्हाका कोण येयलें कित्याक तेगे एक मोबायल आहलो आनी तो भायर सरलो आहलो इगोर्जी कितें कामां लागून सो राती कडेन मिसा पयलें तो इगोर्जीको गेलो आहलो आनी त्या टायमार तेगे मोबायल तो सदां तो सेकंड मोबायल आहा तो थिंग घराको दोन गेलो मागीर इसरोन गेलो आसलो तो आनी त्या मोबायलाचेर कितें नोटिफिकेशन येयलें म्हूण जापको मुगे स्थितीत गेलो मागीर हांवें ट्राय केलो ओपन करपा लॉक ओपन जालो तेजेर म्हाका तेगेले व्हिडिओ मेळ्ळे आनी तेगे चॅट्स मेळ्ळे तो लायक फेक आयडी कोण दुसऱ्या चेड्यांको चॅट करतालो तेजे कोण येयलो म्हाका की तो बायसेक्शुअल म्हणून आनी तेजे व्हिडिओ मेळ्ळे म्हाका लायक तेगे पर्सनल व्हिडिओ जायत आहा तेतून म्हाका तें सांगपा पासून नाका आनी तो म्हणून हांव तेजें एलिगेशन घायल म्हणून बायसेक्शुअल म्हणून कित्याक हांवें चोयलां तेका लागून हांवें तें म्हणलां दिसता म्हणलां मागीर तेजे उपरांत लायक तो 1 month फूल 1 month हांवें तेका नोटीस केलां तेगे बिहेवियर तेका चोयलां तो केश कोन्न ते मोबायल हांवें तो चोयतालो हांव तो मोबायल एवरीडे सो एवरीडे कित ना कित एक्स्ट्रा आसतालें ती चॅट वाडोत गेली चोयत तें आनी हें आतांचें न्हू हें जायतें लायक ऑलमोस्ट 2022 तें स्टार्ट जालो तेगे तें एज पर द चॅट हांव तें चोयता तें दोन कळ्ळें म्हाका आनी मागीर हांव तेका इन बिटवीन विचारतालें कितें म्हाका बरें दिसना मरे इवन त्यान रुमा पासून कॅमेरा लायलो आहलो तो पासून हांवें चोयलो हिडन कॅमेरा तो पासून हांवें तेका विचारला रुमा कॅमेरा आहा रे ना म्हणटा रुमा कॅमेरा आहा ना म्हणटा तेन्ना म्हाका सांगना पासून आनी एवरी टायम तेका कितें विचार जाल्यार तो डिनाय करतालो ना एशें न्हू तेशें न्हू तेका ही वॉज गूड मॅनिपुलेट करपा नंबर 1 तेका खबर आहलें एशें करून केश कोन उलोवपा जाता तें दुसरे भाशेनूय केश कोन उलोवपा जाता तें आनी मागीर तें 1 month हांवें जाता तितून सोंशिल्लें म्हाका जायना जालें फायनली हांवें मुगे फॅमिली सांगिल्लें मुगे माम मुगे कजन
आनी मुगे भावा सांगोन मुगे मामी तेंक सांगोन हांवें डिसायड केलें थिंग घरांतूं भायर सरपाक कित्याक बाबा लागून म्हाका डिसिजन घेवपाकूय पडलें कित्याक हाल म्हाका नाका बाबू तेजे भाशेन ते तोंड बाबा कितें केलोलें सो ताका लागून हांव थिंगसोन भायर सरपा हांवें ट्राय केलें कित्याक हाल तें मुगे बाबा कितें केलें हांव कितें कोत्तालें म्हाका बाबागे सेफ्टी पयलीं चोवपाक जाय आहली सो हांवें तो म्हूण न्हू हांव सांगना तशें करून भायर सरलो म्हूण हांवें कन्फ्रंट करून भायर सरलां कित्याक कन्फ्रंट कोत्ता तो व्हिडिओ पासून हांव दाखयता पयलें म्हाका पयलो उलयन हें कितें जॉले तूं यो हिंगा म्हाका तूं जाय हें कितें तुगे न्हू राव तुगे न्हू जाल्यार बरें जालें राव तुगे दाखयता सेल्फी न्हू रे आनी कितें कितें जालें राव राव मातशें टेंशन माय व्हिडिओ हा तो कितें हें सिक्रेट कितें हें कितें तुवें तेका आपयल पयलें पळय म्हाका तर विचार हें तुका विचारपा न्हू म्हाका भिरांत जाता तुजे बरें राव आनी तेगे मामी डॅडी तेंकां इन्फॉर्म केलां तेगे भयणीकूय इन्फॉर्म केलां हांव दिसता भायर सरना तो व्हिडिओ हा मुकोडे इवन तेगे बाबा पासून हांवें फोन मारून सांगिला अशें आहा म्हूण सो म्हाका दूख जाली आनी हें सगळें म्हाका सांगपा नाका आहलें बट सांगोत पोटा येता सो आयकाय तुमी कित्याक तुमी एकूच सायडीन चोयला दुसरे सायडीन तुमी चोयल ना सो तेजे उपरांत हांव घार येयलें उपरांत तो म्हणटा की आपणा भायर दवरलें हें दवरलें ना हांवें ऑलरेडी लायक कंप्लेन करून दवरलें कित्याक म्हाका तेगे नेचर खबर आहलो भायर तो एक भाशेन भायर तो बरो थंड लोकां उजी सगलें आनी तो बिहेव्यूय तशें कोता ताका दोन भाशेन बिहेव करूंक पडटा आनी घराको तो रियल मनीस कितें म्हाका खबर आहा घरांतू मनशां खबर आहा तेंगे मनशां पासून खबर आहा तें सो मागीर हांवें कितें म्हणलें ओके घराको हांव येयलें बाबाक घेवन मागीर बाबा घेवन येयलें तो म्हणटा आपणा भायर रूप दवरलें हांव भितूर कशें करून घेतालो तेका कित्याक भितूर गेलो जाल्यार तो म्हाका ओडून वतालो नाल्यार कितें थापटा मारतालो सो हांवें ऑलरेडी पयलीं पुलीस कंप्लेन करून दिल्ली पुलीस बिस्ते कंप्लेन घेयनाय ते प्रूफ सोदताय सो तेंकां सगळें प्रूफ लायन सगळें ऑलरेडी सगळें सबमीट केलो हा हांवें जावं तें मायना पुलीस स्टेशन जावं मारगांव वुमन सेल सगळ्या कडेन हांवें दिलो हा तेजे उपरांत तो वचना म्हणपा लागलो आपण केसो घरा मागीर हांवें तेका कितें म्हणलें तूं घराको वचना ना म्हणटा आपण हितून वतो म्हणटा जीव दितो म्हणटा ते उपरांत तेगे हांवें घरांतू मनशां फोन मारून सांगलें तेगे भयणी बाय मातशें तें खबर गो म्हाका तेका कितें जालो नाका म्हूण मागीर ती येयनाय म्हूण हांवें पुलिसांक फोन मारून रिक्वेस्ट केलें मातशें तेका मातशें वताय काय म्हूण तुमी घराको मातशें पावुयाय म्हूण मागीर पुलीस येता म्हण पुलीस पुलिसूय येयले आनी तेगे फॅमिली येयली आनी तो म्हणून हांवें तेगे वॅल्युएबल वस्तू वयले म्हणून हांवें मुगेली वस्तू हाडले मुगे भांगार मुगे पयशे बाबागे डॉक्युमेंट्स मुगे डॉक्युमेंट्स तेगे डॉक्युमेंट्स घेवन तेगे पासपोर्ट घेवन हांव कितें कोत्तलें आनी तेवूय जाल्यार हांवें सगलें घेवन येयलां आनी तेका सांगिल्ले पासून हांवें मुगे वस्तू वयलाय म्हूण त्यो कित्याक मुगे एडवोकेटान म्हाका सांगलोलें तूं थिंगसो भायर सर ते दोन सगळें तुगे वॅल्युएबल वस्तू हाड म्हूण आनी इवन रिगार्डींग द कार तो सांगता कार धमकायन आपणागे आपणा नांवार आहलो ती म्हज्या नांवार केली ती कार घेयलो हांवेंच इंस्टॉलमेंट हांव पे कोत्तालें गोडे तेजे नांवार आहलो आसतो ती कित्याक तेणें सगलें अशें जाल्यार बायक जावं कार जावं हांवें कितें वस्तू घेयल्याय तितल्यो सदां आपल्याच्या नांवान दवरलो हांवें तेणें मागीर हांवें सांगलें तेका तशें जाल्यार मुगे कार म्हाका दी मुगे कित्याक एज मुगे प्रोफेशना प्रमाणे म्हाका ती कार जाय पडटा ब्रायडला वयतलें कोता जाल्यार सो हांवें सांगलें तेका मातशें म्हाका दी कित्याक बाबूक बरें ना जालें कितें जालें तर इमर्जन्सी म्हाका कार जायीच मागीर तेणें ती ट्रान्सफर करून म्हाका दिली कित्याक हांवें तेका सांगिल्लें म्हाका जाय म्हणून ती मागीर आनी तेणें म्हाका अशें म्हणलो हा ते व्हिडियोचे हांव बाबा मेळोवपा दिनाहलो मागीर तेका सदां सांगलोलें चोय तूं केन्ना बाबा मेळपा जाय कितें जाल्यार यू आर मोस्ट वेलकम कित्याक तुका आनी हांव बाबा केन्ना सेपरेट करपा ना म्हूण कित्याक सेपरेशन तुगे आनी मुगे जाता म्हूण कित्याक ते हेल्प तेका जाय तशें करून म्हज्यान जायना रावपाक कित्याक तेगे नेचर डिफरंट आहलें इवन तेका सांगिल्लें तूं म्हाजो मोटोलें कावन्सिलिंगा कित्याक सांगना तें कावन्सिलिंगा पासून तेका सांगलो वच म्हूण
बट तो म्हणटालो आपूण नॉर्मल आहा आपूण बरो आहा तशें करून बिहेव करता तो कित्याक तेका आपणें लिपोवपा जाय आहलें बाबा मेळोवपा लागून तेका आमी अशें जाल्यार बाबा घेवन मॉलां गेलो आफ्टर दीस लायक हांव 26 एप्रील सावन आमी घराको रावता सो टील नाव लायक इन नोव्हेंबर तेज्या पयलीं पासून हांव तेका घेवन बाबा घेवन मॉलां गेलो हा तेजे भायर तेका मेळयलां आनी इवन तो म्हणटा 6 म्हयने जाले आपणा बाबा तोंड चोयना म्हणून जाल्यार बाबा लागून हांव तेका कॉल करतालें यो बाबाको उलय रे म्हूण विडियो कॉल करतालें इवन विडियो कॉल केलो पासून हा तेणें उलयलो पासून हा तो बाबा कडेन सो इवन तेगे ऑन 23rd ऑफ सप्टेंबर तेगे बर्थडे ह्या दिसा पासून हांवें तेका कॉल केलो हा रिकॉर्ड आहा सगलें उलोवपा बाबा कडेन आनी 7th ऑफ ऑक्टोबर बाबागे बर्थडे त्या दिसा पासून तेका आपयलें यो म्हूण हिंगा आमगे घरा कडेन बाबा मेळपा बट तो हांव थापण येना म्हणपा लागलो सो हांवें म्हगे ब्रादर इन लॉ सिस्टर इन लॉ आपयली ती येयल्ली हांव हितू पाड जाल्यार ती कित्याक येयली हां ती बाबा मेळपा येयली बर्थडे आमगे नेबर्स येयली लायक कुर्तोरींची ती येयल्ली जाल्यार हांव हितू मनीस बोनो जाल्यार ती कित्याक येयली हां ती बर्थडे येयलें बाबा बरें टायम स्पेंड केलो तेणी आनी तेणें म्हजें फॉल्स एलिगेशन घायलो हांवें म्हज्या कॅरेक्टराचेर तेणें लायक क्वेश्चन्स केलो हांवें तो म्हणटा म्हगे अफेर आहलो म्हाका एसोसिएट केलो तेणें दुसऱ्या मनशां बारा दुसऱ्या चेड्यां बारा जाल्यार तो इवन इतू पॉजेसीव आहलो इवन तो मुगे भावा बारा पासून म्हाका एसोसिएट करतालो इवन मुगे एक फ्रेंड आहा सो ते मुगे फ्रेंडा बारा पासून मुको हें जाता तो तूं लेस्बियन न्हू म्हूण तेजे बारा भोंवता म्हूण जाल्यार मुगे लायफान आनी हांव कितें कोतालें एकलें रावतालें म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी एक मुवी करपाची एज अ मेकअप आर्टिस्ट त्या मुवी आनी हांवें केली हांव बॉम्बे गेलो म्हणटा बॉम्बे गेलो आख्खो आमगे क्रू गेल्लो बॉम्बे हांव आनी तो मनीसू असो ना आमी सगलीं गेल्लीं बॉम्बे आनी आख्खे क्रुवां खबर आहा सो तेणें मुगे नांव हितू पिड्या केलां मुगे नांव पिड्या तें केलां दुसऱ्यांगलें नांव पिड्या केलां इवन तेणें एक नोट बरोवन गेलो आहा मुकोडे की हांव कोणा कडेन सेक्शुअल टॉक कोत म्हणून तो जाल्यार बाबा आपूण कितें कोतो म्हूण जाल्यार तूं बरयना जाल्यार लायक थ्रेट दीन बाबा गेले तेणें मुगो एक नोट बरयलोलें तेन्ना हांवें डिसायड केलो हांव त्या मनशा बरी रावपा ना म्हूण कित्याक तो म्हणटालो आपूण तुगे हितू तुगे नांव पिड्या कोतो म्हणून लायक आपूण आनी तुका उंच व्हरपा दिवपा ना म्हूण कित्याक म्हाका तेगे सोत कितें तें कळ्ळो म्हूण बट हेज पर तेगे हें म्हाका प्रॉब्लम आसोन हांवें तेका सांगलोलें तूं जो आहा न्हू यू कॅन गो म्हूण टू अहेड जस्ट म्हज्या तुजे बारा रावपा जायना म्हूण कित्याक मुगे कॅरेक्टर तेगे कॅरेक्टर मॅच बिजनसाचें तेणें मुगे नांव पिड्या केलां बिजनस तो म्हणटा मेकअप क्रॉफीट मार्केटां क्राउन क्रॉफीट मार्केटाचो हाडटालें मुगे ब्रायडां खबर आहा आतां म्हाका ऑलमोस्ट एक 14 years जालें प्रोफेशन एज अ मेकअप आर्टिस्ट लोकांन मुगे काम चोयलो आहा आनी मुगे मेकअप आहा तो थिंगा ओपन कोताय आमी वॅनिटी किट थिंगा मेकअप कोताय ते प्रोडक्ट चोयल्या कोटा इंटरनॅशनल काय हिंगा जाल्यार लोकल सो आनी कामाचेरूय कोटा मुगे पेजीचेर वचोन चोया तुमकां दिसती पडटले रिव्यू आहाय ते रिव्यूचेर कोटा न्हू आतां ते प्रोडक्ट लोकल जाल्यार रिजल्ट हितू बरो केश कोन्न येता लॉंग लास्टींग केश कोन्न जाता सो तेन्ना मुगे बिजनसाचे इफेक्ट करपा मुगे प्रोफेशनल लायफाचे इफेक्ट करपा हो विडियो काडला आनी मुगे कॅरेक्टराचे आनी सेकेंडली तो म्हणटा क्राउन प्रॉफीट मार्केटाचो हाडलो हें तें भायर सावन हाडलो म्हूण तें सो 2 ऑप्शन आसता मुगे ब्रायडा पासून सांगता तुमकां इंडियन जायो जाल्यार ते ऑब्वियसली बॉम्बे सावन येता इंटरनॅशनल जाय जाल्यार कोण इंटरनॅशनल सेल कोताय न्हू तेंकां कसो घेता कित्याक रेट डिफरन्स आसा हांव तेंकां सगळें एक्सप्लेन कोता अकॉर्डिंग टू देर बजेट थिंग घेताय आनी तो म्हणटा पयशां कडेन तेका सांबाळाय डील कोत्ताय दोना हुंची एक ब्रायडा हांवें हेच्या पयलीं केलां कंप्लेन आहा जाल्यार विचारय कित्याक हांव केन्ना कितें आहा उंच सकयल जाल्यार हांव अंडरस्टँड पासून जाता कोणाक कितें बोद दिसलो ना जाल्यार पळय हांव ओके कितें मायनस करपा आहा कितें आहा जाल्यार हांव तेंकां कोण दिलो आहा ओदांगे पयशे पासून गेल्लें कितें बोद दिसलो ना जाल्यार हांव ग्रिडी कित्याक मुगे पॅकेजीस जाय जाल्यार हांव पयलो सगल्यो तेंकां धाडटा रिटर्न पॅकेजीस धाडटा वॉट्सॅप करता जाल्यार हांव आनी एक्स्ट्रा कितें घेतलें तेंकोडें आनी तेजें सगलें मेन्शन आसता एज पर द पॅकेजीस सो
तो इतू मुगे नांव पिड्या केलो तो कित्याक तो म्हाका सोदां म्हणटालो तूं येना न्हू आपण तुगे नांव पिड्या कोतो म्हण तूं कोण सपोर्ट कोताय कोण तुका बिजनस दिताय न्हू तेंचे आपण नांव पिड्या कोतो म्हूण आनी तुगे फॅमिली जावं ओ बिजनसा कोण तुका हेल्प कोता तितल्यांगले आपण नांव पिड्या कोन मोतो म्हूण तो सोदां म्हणटालो आनी ती कंप्लेन पासून रेजिस्टर केलो हांवें कित्याक थिंग तो म्हणटा तेगे चॅटू हांवें आनी कंप्लेन रेजिस्टर केलो हांवें वुमन सेला पासून पुलिसां पासून वे ही सेंग लायक आपण तुगे प्रोफेशन पिड्या कोतलो कोण सपोर्ट कोताय तेंकां आनी तो म्हणटा की हांव बाबा तेज बरी सून हांव वयता हांव वयतालें हांव कामाक वयतालें कोणें तरी काम करपा पडटा न्हू लायक काम कोना जाल्यार कशें करून जातलें आनी हांव गेलो उपरांत तो बाबा वन नेबरांको दितालो आनी तो कितें कोता तो म्हाका खबर ना बेडरुमान कितें केलें तें पासून तेणें कॅमेरा लायलो आहलो बेडरुमांत ते रिकॉर्ड जालो आहा आनी ते म्हाका वल्गर विडियोज आहाय ते घालूं नाकाय आनी सांगोकूय नाका तेजे कित्याक तो आतां मनीस ना सो आय रिस्पेक्ट दॅट आनी लायक तो म्हणटा हांव घरा पयशे हाडनासलो म्हूण हितू काम कोन्न घरा कोडे सगळें डिस्पीस कोत्ता हांव जाल्यार पयशे खंयचे यूज कोत्ता तर हांव तेजे पयशे यूज कोत्ता आनी तो म्हणटा हांवें कोणा 10 लाख दिले और कोणाक पयशे दिले बी म्हूण और मुगे घराको पयशे दिले म्हूण जाल्यार हांव मुको इतू पयशे दिवपा इतू पयशे आसपा नाकाय हांवें कोणाक कांय पयशे दिले ना ओके मुगे फॅमिली हांव हेल्प कोतालें मुगे घराको हेल्प कोता हांव पयशे दितालें कित्याक एज अ चेडूं थोडे दिवपा जाय न्हू पूण दुसऱ्या लोकांक हांव कित्याक पयशे दितलें म्हणजे फॉल्स एलिगेशन गायलें तेणें आनी बाबा तो चोयनासलो तो नेबरांक दितालो आपण सुसेगाद घराको रावता येयले तेशें आनी बाबा मुको दिता तो बट एज अ मदर आय वॉज डुईंग बोथ प्रोफेशनलू हांव सांबाळटालें आनी मुगे बाबाकू हांव सांबाळटालें आनी आजून सांबाळटा सोदां सांबाळटलें बाबा कित्याक बाबा लागून हांव थिंगसो मूव आवट जालोलें कित्याक बाबागे फ्युचर सक्युअर करपा हाल बाबाचेर कांय हार्म येवपा नाका म्हूण बट तेणें सगळें डिफरंटली कन्वे केला आनी डिफरंटली दुसरी स्टोरी करून गायल्या आनी हितू ते पावोवंक आयलें कित्याक म्हाका तेगे तो पर्सनली केश करून तो म्हाका दुसऱ्यांक डिस्क्लोज करपा नाका जाल्यार ताका सांगलोलें चल म्युच्युअला या म्हणून कित्याक आनी सेकेंड चान्सूय दिलें तेका हांवें तेजे भायर हांव पोतून गेलो पासून घरा बट तेका कांय चेंजीस म्हाका दिसती पडनाय तेगेल्यो इवन तेका हांवें सांगिल्लें चल तूं मातशें कामाक कोर तुगे कितें तुगे मायंड मातशें चेंज जावपाक कितें कोर रावल तेका हांवें मुगे डिवोर्स प्रोसेस स्टार्ट केलो तो हांवें स्टॉप केलें एडवोकेटा सांगलें म्हाका दिवपा नाका चोयत म्हूण तेगेलें तरी पूण ते कांय चेंजीस नाहल्यो मागीर हांवें जाय ट्राय केलो उपरांत हांवें कितें म्हणलें तेका चल आतां एक काम करुया मुको जायना म्युच्युअला या म्हूण सो म्युच्युअला या म्हूण त्या दिसा पासून बरे भाशेन तेका हांवें समजायलें म्युच्युअला या म्हूण पूण तेगे आटीन तेन्ना तो म्हणपा लागलो आपण दिना म्हूण मागीर हांवें सांगलें टायम घे चिंत कित्याक म्हाका हें सगलें तुगे हें दुसऱ्यांक सांगपा नाका ओन्ली तेगे फॅमिली सांगलो आनी मुगे फॅमिली सांगलो कितें आहा तें लायक कित्या लागून हांव स्टेप घेयन सो आनी हेंवूय मागोता जे मनशांनी पयलो तेगे विडियो जे शेअर केला तेणी अपॉलॉजी मागची कित्याक म्हाका तेमी डिफेम केला नाजाल्यार म्हाका डिफेम केलें म्हूण म्हाका केस रेजिस्टर करूंक पडटली नाजाल्यार कित्याक एक हें हांव आज खूंय आहा ओके थिंग पावपा म्हाका जायत वर्स लागलें आनी मुगे बाबाकू म्हाका हाल नाका कोणें क्वेश्चन केलोलें तेका लागून हांवें हो विडियो केला स्पेशली सो तुमकडे आज जोड मागोता हांव नेक्स्ट टायम म्हाका न्हू आनी दुसऱ्या पासून कोणाकूय अशें करून कोणाकाय कितें दोनी सायडीन स्टोरी पयलीं कोण घेयाय ओके दादले जावं बायल जावं दोगांय इम्पॉर्टंट दोगांय इक्वल मागोता कळ्ळें तुका न्हू स्वता तें भायर सरपा जाय जेंडराचें कांय आसना तें स्वता भायर सरपा जाय नेक्स्ट टायम अशें करून कोणाकाय कितें आहा हाल कोणू वतलो कोणाचें नांव घेवन आनी तुमी पोस्ट कोत्तली ना न्हू सो प्लीज हांव मागोता दोनी सायडी स्टोरी कळ उपरांत कोराय म्हूण आनी सॉरी हांवें मुगे पर्सनल लायफ हिंग डिस्क्लोज केलो म्हूण करूंक पडली कित्याक आनी कांय ऑप्शन आसूं ना थँक्यू हांव सॉरी म्हणटा इफ हांवें कोणागेलें सेंटिमेंटल हर्ट केलें जाल्यार जावं ती मुगे फॅमिली जावं ती मुगे घोवागे फॅमिली म्हाका कोणागेलें करूं नाका आहलें बट फोर्सफुली करूं पडलें कित्याक हिंगा
मुगले कॅरेक्टराचे न्हू बट दुसऱ्यांच्या कॅरेक्टराचे क्वेश्चन मार्क आयलो आहा ऑन बिहाफ ऑफ माय लेट हजबंड रुनाल आल्बुकेर हांव सॉरी मागोता म्हाका कोणा बरा एसोसिएट केलें तितल्यांकू आनी तेगे फॅमिलीकू बी आनी तेगे प्रोफेशनल लायफ आनी पर्सनल लायफ इफेक्ट जाल म्हूण आय एम सॉरी हांव थँक्यू म्हणटा सगल्यांक म्हाका सपोर्ट केलें तितल्याकू मुगे फॅमिली मुगे फ्रेंड्स मुगे क्लायंट्स माय ब्राइड्स आनी ऑजा मनशां म्हाका व्हरना पासून 1-2 पार्ट मेळ्ळे आसतली बट तेमी म्हाका सपोर्ट केला कित्याक तांकांय कळ्ळें आसतलो हेजो हो विडियो आवट जावचे पयलें सो मनशां 1-2 पार्ट मेळ्ळ्यारू वचपा मनशांक कोण येता सो तेमी म्हाका सपोर्ट केला